Welcome back to In Goa News. The Directorate of Art and Culture, in association with the West Zone Cultural Center Udaipur and Ravindra Bhavan Kankona, will host a multilingual theatre festival Nati Utsav 2025 from July 26 to 30. The event will be held at Ravindra Bhavan Kankona and is expected to be attended by Speaker Ramesh Tavadkar. की आम्ही सगळे कला क्षेत्रातले लोक कलामोगी त्यामुळे काणकोण रवींद्र भवन आणि आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट आणि पश्चिम क्षेत्र आमचे सांस्कृतिक केंद्र हाच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज करता. ताजोच एक भाग म्हणून आसा की काणकोण म्हालांत म्हणजे सगळ्या म्हणजे रवींद्र भवनाचो आस्वाद सगळ्यांक जावचो, कलामोगेक जावचो. त्या दिसांतल्यान 26, 27 आणि 28, 29, 30 अशे 5 दिसांच्यो बहुभाषीय नाट्य संमेलन जावची अशें एक प्रकारचो मागणी गेले कितलीशींच वर्सां आशिल्ली आनी रवींद्र भवन जातकच स्वाभाविकपणे ताची मागणी करप ही काणकोणकारांची जी रास्त मागणी आसा. ती रास्त मागणी आर्ट अँड कल्चर खात्याच्या हात्यान पुराय केल्ली आसा आनी त्यामुळे काणकोणच्या सगळ्या लोकांक जे सगळ्या प्रकारचे बहुभाषी संमेलन म्हणजे असताना 26 तारीख ते नाटक आसतलें. तारखेक मराठी नाटक आसतलें, पालशेची विहीर आणि 27 तारखेर संक्रमण ही हिंदी नाटक आसतलें. 28 तारखेर सुणे कोंकणी तियात्र आसतली. 28-29 तारखेर कर्ण हे मुंबईचे एका संस्थेचे हिंदी नाटक आसतलें. आणि तशेंच 30 तारखेर बायना का आयना हे मराठी नाटक आसतलें. अशे तरेची 26, 27, 28, 29, 30 अशे तरेची नाटकां आनी ताजो आस्वाद केवळ काणकोणचेच लोक न्ही, बाकीच्या लोकांनी घेवचो. आणि म्हणून ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान डिटेलिंग म्हणजे तुम्ही डायरेक्टर करतात, कारण विशेष त्या क्षेत्रांतले आसात. आणि त्यामुळे हांव काणकोणच्या सगळ्या लोकांक ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान अपील करता ह्या 5 नाटकाचो आस्वाद घेवचो. आणि रवींद्र भवन हे सुसज्ज अशें एक आमची एक काणकोणचें भूषण आसा. त्या भूषणावत अशा कलाभवनाचो म्हणजे आर्ट